आमगेर येयलो हो पळय डॅडी हय आमी आमकां डॅडी हाडलो कसो बरें दिसलें तुका सांग दोन उतरां कितें सांगपा सोदता हांव एकदम खोशी जालो हिंगा येवन म्हाका एक चेडूं आनी एक चेडो मेवलो म्हणून म्हाका तो कोणूच नासलो सांगाताक आनी कोणूच ना म्हाजो तेजे पासून देव एकदम मार्गान दिता आनी हेंचे बराबरी म्हाजें जिवीत हांव सादतां आनी अशेंच जर सगल्यांनी एक एक घरान तर एक एक समज आमी सिनियर सिटीजन्स जे आमी रस्त्यार न्हिदता कोण हांगा थंय हें करता तांकां तर घरा हाडशीत जाल्यार तुमकां देव सूख दितलो हय तुमकां बी घरान बरें जातलें पूर्ण मेवतलें तुमकां हॅपीनस मेळटा तें मेळटलें कित्याक माय पाय घरान आसपाक जाय माय पाय घरान दवरात तांकां ल्हान भुरग्या भाशेन तांकां बी हें जाता तेंची कॅर हें जाता तांकांय कोणें कॅर घेवपाक जाणटेपणान खंय वयतली ती हांवें पुलीस स्टेशनार ताका हाडचे पयलीं फोन केलो आनीक सांगलें तो म्हाका पुलीस स्टेशनार सांगलें की ताका हाडपाची गरज ना मॅडम तो जेन्ना विलींग आसा आनी खोशयेन तुमगेर रावपाक सोदता जाल्यार कांय प्रॉब्लम ना आनी हांव खोशी जालें आतां ताका घरा हाडला जेवण बेवण दितलें मागीर ताका आमी हॉस्पिटलान व्हरून तेजे फूल बॉडी चॅकअप करून घेतले सो ताका फाल्यां प्रॉब्लम जावपाक जायना सो तो बरो रावपाक जाय आनी आमी इतलेंच मागता की तो खोशी रावूं सगल्यांनी प्रे करचें आमच्या डॅडी खातीर की तो हेल्दी आनी हॅप्पी रावचो आमगेर म्हणून थँक्यू देव